कीर्तन 80 आनी 100 साम्स 86 आकांताच्या वेळार मागणे. म्हज्या मागण्याक कान दी सरेस्परा, म्हाका जाप दी, कित्याक हांव दुबळो आनी निराधारी. म्हाका राग, कित्याक हांव तुजो भक्त. तुजेर विस्वास दवरल्या तुज्या सेवकाक निवार. तूं म्हजो देव, म्हजी दया कर. सोम्या, कित्याक दीसभर हांव तुका उलो मारता. तुज्या सेवकाचे काळी संतोशान भर. सोम्या, कित्याक तुका हांव म्हजे काळी जुबारता. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्याचेर अपरिमीत तुजो मोग. सरेस्परा, म्हजे मागणें आयक, म्हजे विनवण्या कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या, देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीय ना. राष्ट्रान येवन तुजें आराधन करतली. सोम्या, आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतली. कित्याक तूं एकलोच वर्तो. विजमिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. तुजी वाट म्हाका दाखय. सरेस्परा, आनी विस्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. सोम्या, म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका आर्गां दितां. सदांकाल तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता. कित्याक म्हजे थंय व्हरतो तुजो विस्वासी मोग. पाताळाच्या गुंडायांतलो तुवें म्हाका निवारलोय. देवा, गर्वी मनीस म्हजे विरोध उठल्यात. जुलमी मनशाचे बिरे म्हजो जीव काडूंक सोदता. तुजी ते कसलीच पर्वा करिनात. पूण तूं सोम्या, दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तूं सोंसणीक, मोगान आनी विस्वासीपणान भरल्लो. म्हजे तुजे दिश्ट घाल, म्हजी दया कर. तुज्या सेवकाक तुजे बळ दी. तुज्या चाकरणीच्या पुताक निवार. तुज्या कृपेची एक खुणा म्हाका दाखय. म्हजो द्वेश करता ते हे पळयोवन लजेक पडूं. कित्याक तुवें सरेस्परा म्हाका निवारलाय आनी म्हाका बुजयलाय.